Goa Board of Higher Secondary conducted its examination as per the schedule on Wednesday. Exams were held at various centers across the state, observing social distancing and safety norms. Here's more. The 12th standard exams of Arts, Science and Commerce that had started before the lockdown began with interrupted as the lockdown came into force. However, only two papers were pending. The exams of these two papers began on Wednesday. Students were told to queue up before the entrance, keeping 2 meters distance. At the entrance, students were asked to sanitize their hands using the foot-operated sanitizers before entering. Their temperature was also checked before they entered the examination hall. Finally, the students were asked to wear masks and keep 1 meter distance while sitting. सो आता मास्क घालून तुम्ही 3 वरां तशी कंटिन्युअस हे केल्यात त्रास जाऊंक ना काय ना त्रास घेवचे पडटा न्हू आता कोरोना आसा सो आमकां त्रास घेवन पेपर भरचे पडटा ओके तो आता दुयेंस वाडटा न्हू तो आनीक वाडूंक जायना म्हणून भरचे पडटा आनी आता भितून तुमचे सोशल डिस्टन्सिंग मेंटेन केल्ले हय केल्ले न्ही हय मास्क घालून तुम्ही कंटिन्युअस पेपर भरले ओके सो तुमकां काय हे जावंक ना त्रास जावंक ना ना मातशी ब्रिदिंग करपाक जाय आसलेली मात मदीं मदीं सदांच सांगलें आमकां थोडे सोडा म्हणून आनी तेजें हेल्प केलें मात त्रास मदीं मदीं जाता चडट्यान जाल्ल्या उपरांत सो आतां सॅनिटायझर बी तुमकां भितर चडटना दिल्ले हय दिल्ले वयतना येतना बी आमकां दिल्ले मारा खातीर सोशल डिस्टन्सींग आसले लायक आमकां लागीं रावपाक दिनासले तितून एंटर करताना आमकां सॅनिटायझर दिल्लो एंड लायक एक एक बॅन सोडून लायक भुरग्यांक बसयल्ले आतां मास्क बी घालून पेपर बरोबर ना इफ सांगलेली इफ तुमकां त्रास जाता देन आपूण तुमकां टायम दिता भायर वचा रिलॅक्स रावा आनी परत येवन पेपर बरय लायक म्हाजो तर हो लास्ट पेपर सो म्हाज्या हिसपान तेन्ना जावपाक जाय आसलो बट एकदां जालो सो सुटले ते एग्जाम वॉज कंडक्टेड वेरी गूड देर वॉज अ गूड सोशल डिस्टन्सींग मिनिमम 2 meters, 2.5 meters देर वॉज नो एनी प्रॉब्लम ऑल वॉज एवरीथींग डन फायन And the principal also is newly taken the charge. He also managed well. All the teachers, staff, they managed, even PTA members, 4-5 PTA members also came. They also cooperated and nicely functioned and exam got over. No problem, no, not a single student having that problem. मास्क घातलो भितर सरच्या पयलीं आमकां डायरेक्ट सॅनिटायज केल्लें आसा भायर हें दवरलेलें आसा सॅनिटायझर आनी ते पांयान पुश करप तें सुद्दां हात लायन आसता सो तेतून सेफ्टी आनी मेनटेन जाता आनी दुसरें म्हटल्यार पेपर बरयता तेन्ना एक सर येता आनी सगळ्यांचो टॅम्परेचर चॅक करता तें एक तेमी बरें केल्लें आसा आनी त्या खातीर स्टुडंट्सांक कांय टेंशन ना की आमकां जोर बी येयलो जाल्यार चॅक करतले आनी कितें जालें जाल्यार आमकां त्याच टायमार भायर वता एक्सपिरियन्स कसो आशिल्लो वीथ मास्क मास्क जाता मातशी गरमी जाता पूण सेफ्टी मेनटेन करपाक करचें पडटा आमकां हें सगळें एक सायडीन बरें जाल्लें आसा सो वी हॅव टेकन इनिशिएटिव्ह नाव टुडेज एग्जाम सायन्स स्टुडंट फ्यू पीपल इज रिमेनिंग सो वी आर ट्राइंग टू मेनटेन सोशल डिस्टन्सींग ट्राइंग टू क्रिएट अवेअरनेस वीथ दीस पीपल सो टू रिगार्डिंग दीस COVID-19 आज हांव मराठी पेपर बरोवंक घेतलो सगळें बरें आसलेलें हांव खूब हॅपी आहा गव्हर्मेंटान आयज पेपर दवरलो म्हणून प्रोपर सॅनिटायझेशन केलेलें आनी 1 meter डिस्टन्स दवरलेलो सगळें सारकें आसलेलें हांव खूब हॅपी आहा म्हाजो पेपर आयज सोंपलो म्हणून हांव एग्जाम जाली ती बरी जाली आतां जाली बरी बट इट वॉज लायक अ फियर मी की कोणाक कितें आसा जाल्यार येवपाक शकता पेपर कसो आशिल्लो पेपर वॉज न्हू एग्जाम आतां घेतली ती बरी जाली काय फुडें दुखलपाक जाय आशिल्ली ना फुडें दुखलपाक जाय आशिल्ली बिकॉज एग्जाम इज नॉट मोर इम्पॉर्टंट देन आवर लायफ
आमकांय खबर ना इवन सुपरवायजर आसपाक शकता भुरग्यांक आसपाक शकता सो एक फियर आसता न्ही. Our reporters Sandeep Tuekar in Margao, Krishna Naik in Ponda, Sandeep Kamulkar in Mapusa, videos journalist Irshad Sheikh in Panaji for Goa 365.